आयजूच सांगलेलें आहा की ट्युरिजमाच्या नांवान गोंयचें नांव बदनाम जावंक जायना. स्लोली आमी पळयल्लें आहा, एक ट्रेंड जाल्लो आहा की ट्युरिस्ट गोंयांत येता, गाडयो ड्रायव करून येता, नाजाल्यार हिंगा येवन गाडी रेंटाक घेता आनी कंप्लिटली टायट जावन, म्हणजे फूल सोरो पिवन गाडी चलयता. With a limited police force, how you are going to deal with this situation? Coastal बेल्टाक आमकां लिमिटेड पुलीस फोर्स आहा. गव्हर्मेंटान एक कायदो काडपाची गरज आहा. सगळ्या गजालींक आमी ऑर्डिनन्स काडटा. हेका ऑर्डिनन्स काडा, स्टडी करून एजी कडेन उलोवन ऑर्डिनन्स काडचे सीएमान. जो ट्युरिस्ट सोरो पिवन गाडी चलयतलो or any individual, because you are putting other people's life at risk, एका 48 आवर्स जेलीन बसचें पडटलें. 48 hours in judicial custody in Aguada jail. जी आगवादा आतां शिफ्ट जाल्या ती कोलवाले जेल. कोलवाले जेलीन 48 आवर्स रावचे पडटले आनी a fine of ₹50,000, failing which another 2 days. अशें करा न्हू. कोण सोरो पियेता तो पळय. हांव सांगता तुका, एक ट्युरिस्ट सोरो पिवचो ना. जो तर जेलीन बसचें पडटा. हे सेम ट्रेंड मुंबय जाल्लो, उडास करा तुमी. आनी मुंबयचे एक तुमी व्हिडिओ दाखोवपाची गरज आहा तेन्नाचो, जेन्ना जेन्ना अशे एक्सिडंट जाले महाराष्ट्रान, तेन्ना एक कायदो काडलो की धरलो तसोच, कोणाक ड्रंकन ड्रायव्हींग धरलो तेका पयलीं 24 आवर्सांक भितर दवरताले ते आनी फुडले मागीर कारवाई. First put him in the jail, in the lockup. आमच्या गोंयान अशें जायना. आमी म्हणटा अतिथी देवो भव. ट्युरिस्ट बरो, आमी रिस्पेक्ट करूंक जाय, सगळें करूंक जाय. ट्युरिजमा खातीर आमचें पोट जगता, सगळें बरें आहा, पूण tourism cannot go out of hand. This tourist, after drinking, they become so bad, they don't know where they are and what they are talking and what they are doing. पुलिसाचेर बसून हात घातलो. आनीक असले गोश्टी जावच्यो न्हू आनी लोकला कडेन तेंची झगडी जावची न्हू म्हणून ड्रिंकींग ड्रायव्हींग बंद करपाची गरज आसा. कोण गाडयेन सोरो पियेना पळय, तेणें गाडी चलोवपाची आनी असो कोण मेवलो जाल्यार ताका ज्युडिशियल कस्टडी दिवपाची गरज आहा. ही मॅसेज जर तर वचत from Goa that if you drink and drive, you will be jailed for 48 hours, nobody will dare to drink who is going to be driving. हे हो इशू हिंगा सॉल्व जाता, नाल्यार जायना. आनीक भरपूर लोक मरपाचे आहा, हें हांव सांगता. आमदार, गोंयचो आमदार सांगता, lot of more deaths will take place, including tourist and locals. Local जे रोडाच्या सायडीक चलता, तांकां हे मारून उडयता. आमी कितलेशे डेथ पळयले आनी थोडे death are not reported as tourist hit deaths. म्हणजे सोशल मिडियाचेर आनी मिडियाचेर व्हडलेशे येवंक ना तेजे, पूण अशे कितकेशेच लोकांक सारके अशे एक्सिडंट केल्ले आहा, कोणाक हेड इंजरी जाल्ली आहा, बॅक बोन इंजरी जाल्ली आहा, हॉस्पिटलायज जाल्ले आहा. मरोंक ना म्हणून तेंचे व्हडलो हें येवंक ना, मिडियाचेर तेंचो रिपोर्ट येवंक ना, पूण अशे खुबशे जाण जाल्ले आहा. म्हाजे तरी नदरेक येयल्या. हे हेचेर कायदो हाडपाची गरज आहा आनी जाय जाल्यार ऑर्डिनन्स काडा. सर, ही message season season आतां निकतो स्टार्ट जाता. No tourist or local should drink and drive. Sir, ही मेसेज सगळ्याक गेली जाल्यार खंय तरी ट्युरिस्ट कमी जावचे? ना ना, ट्युरिस्ट कमी जावचे ना, आनीक वाडटले. थोडे बरे ट्युरिस्ट गोंयान येवपाक भियेता, कित्याक हिंगासर जे राफ हे असले ट्युरिस्ट जे येता, जे येवन पियोन सारके राकस करता, बिचाचेर रकस करता, ड्रायव्हींग करतना गाडी ह्या सायडीनून त्या सायडीन वयता, कोणाक तरी मारता, मोटरसायकल ठोकता व्हरोन कोणाचे, आनीक खंय पेडेस्ट्रियन जे चलता तेंचेर गाडी मारतात. ते खातीर थोडे बरे ट्युरिस्ट येयना. सो तर आमकां बरें ट्युरिजम जाय जाल्यार कायदे स्ट्रिक्ट आसपाची गरज आहा. पुलिसांनी हे कायदे इम्प्लिमेंट करपाची गरज आहा. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.